मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो, ऑक्टोबराचो म्हयनो सोंपोंक आयलो आनी ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत आंकवार मारयेक आमचे बरोबर घेवन देवाक आमी वाखाणलो. देवाक आमची मागणी आमी उबारली. दर एका दिसा एकठांय जावन आमच्या गोराब्यांनी आमी तेर्स केलो. आंकवार मारयेची देख घेवन तिका आमचो नमुणो कसो घेवन आमचें जिवीत तिचे भाशेन करूंक आमी वावुरल्या. हो ऑक्टोबराचो म्हयनो आंकवार मारयेक किरीत भाशेन भेटयलोलो म्हयनो आमकां एक देवाचें देणें कशें देवान फावो केलें. आनी ह्याच पासत आयज देवाची वाखाणणी आमी करुया आनी देवाची वाखाणणी आमी आंकवार मारयेक आमचे बरोबर घेवन करुया. आंकवार मारयेचें आख्खें जिवीत देवाची एक वाखाणणी जाली. सुखान तशें दुखान तिणें देवाक वाखाणलो. आमी आयज ही वाखाणणी करतना आंकवार मारयेचीं गितां गायतले हांव आनी तिचीं गितां गावन आंकवार मारयेच्या देण्या पासतूय देवाक वाखाणटले हांव. तेच बरोबर आंकवार मारये बरोबर आमी देवाक आर्गां दितले हांव. हें सुरू करूंक सगलीं बरोबर आमी सुरू करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. आनी सुरवातेक म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा हें आंकवार मारयेचें सोबीत गीत. आंकवार मारयेन देवाची वाखाणणी केली. ओतम्यान, काळजान, मोनान, कुडीन तिणें देवाक वाखाणलो. तिचे बरोबर ह्या वेळार आमी तयार जावया. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा हें गायन करून देवाची वाखाणणी आंकवार मारये बरोबर करुया. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा म्हज्या तारखा देवा सोवे मुरगोडटा. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा म्हज्या तारखा देवा सोवे मुरगोडटा. ताणें ल्हानवीक चाकुर्लीचेर दिश्ट घाली. सगल्यो पिडकां म्हाका बागी म्हणटल्यो. सोर्बोलिस्तान म्हाका केली ओजापां. पवित्रोची सदांचोची ताचें नांव. आपली भक्ती करतल्या थंय आमचो देव. पिडके पिडकेन काकलो दया दाखयता. आपलो बोलिश्टात उबारून सर्वेस्पर काळजांत मोनान गोरदोळतोल्यान धांवडायता. आंकवार मारिया ल्हानवीक चाकर देवाची आनी आपली ल्हानविकाय सायबीण माय ओळखून घेता. अशें म्हणलें तिणें. देवान आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर दिश्ट घाली. आंकवार मारयेची ल्हानविकाय आमकां सगल्यांक एक नमुणो आनी तिचे ल्हानविकायेक लागून पिणकेचे पिणकेन सगळीं तिका सुभागी म्हूण ओळखतात. दर एका क्रिस्ती मनशाक सायबिणीची ल्हानविकाय गरजेची. दुसरे सुवातेर आंकवार मारिया देवाची बरेपणां ओळखून घेता आपणा सोवें. सोर्ब बोलिश्टान म्हाका केलीं ओजापां.
पवित्र ओरचीत सदां ओरचीत ताचें नांव. देवाचें नांव पवित्र म्हूण आंकवार मारिया ओळखून घेता. देवाचें नांव ओरचीत, सदांच ओरचीत. दर एका क्रिस्तांव मनशाची, दर एका क्रिस्ती गोराब्याची जावन आसा हेंच मिसांव आंकवार मारये भाशेन देवाचें नांव पवित्र करूंक. देवाची भक्ती करतल्यांताय देवाची काकलूत केन्नाच सोरोना. आमी ह्या ऑक्टोबराच्या म्हयन्यान देवाची भक्ती केल्या. परतून तेंच गायन गावन फुडले श्लोक गावन आंकवार मारये बरोबर देवाक आमी वाखाणुया. Musuot musurves pora wakanta Moja tarka deva sove murgota Musuot musurves pora wakanta Moja tarka deva sove murgota Podvedaran sodra oili shutita Lanvi canto mai mogan vorkata Bukelo langa dos corta denyani Grestang zalyar khali korun portita Ugdas dorun आपल्या दोयाल मोगाचो इस्रायेलाक आपल्या चाकराक बालगिता अब्रामाक आनीक ताच्या पुतळुआंक दिल्लें उतर विस्वासी देव सांबाळटा. बोलिश्टांक सर्वेस्पर देव सोदरां वयले शेवटिता. गोरविश्ट मनशांक देव जोडटा. गोरवाक आनी देवाक पडोना. आंकवार मारया आमकां असली देख. देवाच्या पुताची आवय जावंक देवान तिका विचून काडली तरी पूण तिचे सोवें केन्नाच गौरव येवंक ना. ल्हानविकायेन ती जियेली आनी हेंच आंकवार मारया आपल्या तुस्त गायनान म्हणटा पोदवेदारांक गौरवान चलतल्यांक देव सोदरां वयले शेवटिता. आंकवार मारयेचो शेगूण ल्हानविकायेचो शेगूण आमकांय मागुया. बुकेलोल्यांक देव दादोस करता. गिरेस्तांक खाली करून परतून धाडटा. देवान आमकां आमचो दिसपटो गिराज फावो केला. देवान आमकां आयज पासून जेवण खाण दिलां. देवाचे उपकार आठोवया. देव आपल्या बासावण्यांक सदांच विस्वाशी. देव आपल्यो बासावण्यो केन्नाच विसरोना. देवाच्या बासावण्यांचो देवाक सदांच उगडास आसा. देवान आमकां केल्ली बासावणी पाळली ताणें निते काडी. सायबीण माया उदेशी जेजू देवाचो पूत जल्माक येवन देवान आपली बासावणी सोडवणेची बासावणी पाळली. मनशा कोडाक ताणें सोडयलो. हेंच मनान घेवन आनीक पावट आंकवार मारये बरोबर तेंच तुस्त गीत ताचें दुलपद म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा हें आमी गावया. Mozo otmo sorvesporak wakanta Moja tarka deva sove
मुरगोठा मोसोवत मोसोर वेस्पोराक वाकांठा मोजा तारका देवा सोवे मुरगोठा आमची नोदोर आंकवार मारेचेर दवरुया. ओतम्यान, मोनान, काळजान, कुडीन, सायबीण मायन देवाची तुस्त केली. तुझ्या गोराब्या पासत देवाक आर्गां दी. सायबीण माय उदेशी तुझ्या गोराब्याचेर देवान गोडे जाय ती बेसांवां घातल्यांत. तुजो गोराबो गोडे लानवी खायेन जियेता. तुजो गोराबो गोडे देवाच्या मोगान जियेता, पेल्याच्या मोगान जियेता. सायबीण माय भाशेन दुसऱ्यांची सेवा करून जियेता. देवाची वाखाणणी कर आंकवार मारये बरोबर. सायबीण मायचें जिवीत तुझ्या गोराब्यान गोडे तुमी आपणायलां. ह्या वेळार आंकवार मारयेची विणवणी आमी मागतले. आमच्या जिवितान जायते पावटी आमचो भावार्थ गोडे आलता. जायते पावटी गोडे आमच्या मनान दुबाव येतात. जिविताची वाट चलतना आमी गोडे चुकता. वी डाउट, वी आर डिस्करेज्ड. आनी असल्या वेळार आंकवार मारिया आमकां सांडिना, कित्याक ती आमची आवय. भावार्थ ना थंय भावार्थ वाडटा. विस्वास ना थंय विस्वास पेट्टा. शेळें काळीज मोगान जोडटा. तुका लागून ओपरूप माये. नेणार मनशांक जाणवा येता. दुखी जाल्ल्यांक बुजवण मेळटा. पाप रोट्टोल्यांक माफी फावता. तुका लागून ओपरूप माये. हेंच गायोन आतां आमी गावया आनी आमचो भावार्थ वाडय म्हूण मागुया. दुखेस्तांक बुजवण दी म्हूण मागुया. काडोकांत आसा तांकां उजवाड दी म्हूण मागुया. आमच्या संवसाराचेर जी पिडा आयल्या आंकवार मारयेची विणवणेन ती पयस जावंक देवा लागीं मागुया. भावार्थ ना थंय भावार्थ वाडटा. विस्वास ना थंय विस्वास पेट्टा. शेळें काळीज मोगान जोलता. तुका लागून ओपरूप माये. नेणार मनशांक जाणवा येता. दुखी जाल्ल्यांक बुजवण मेळटा. पाप रोट्टोल्यांक माफी पावता. तुका लागून ओपरूप माये. आमचो भावार्थ वाडय मोगाळ माये. आमच्या गोराब्याचो भावार्थ वाडय. आमचेर आयलोलें दूख पयस कर माये. संवसाराचेर आयलोलें दुखूय पयस कर. मनीसकूड आयज दुखान जियेता. हे मनीसकुडा वेलें संवसारा वेलें दूख पयस कर माये. आनी ह्या दुखा उदेशी मनशाक मनीसकुडाक परतून देवाशी ओडून हाड. मनीसकुडाचो भावार्थ तुझ्या पुता जेजूचेर वाडय माये. आमच्या मोनाक आमच्या काळजांक उजवाड दी.
जिवितान निराशी जाल्या तांकां तुजी बुजवण दी. भुकेल्यान तांकां तुज्या पुता जेजू लागीं मागून जेवण खाण दी. जांचे गोराबे निराशी जाल्यात, ज्या गोराब्यांनी खुशालकाय सोंपल्या, बावार्थ सोंपला, बोरवोसो सोंपला, असल्या गोराब्यांक तुजो पूत जेजू दी. नवो सोरो तांकां दी. खाना गांवांत लग्नाच्या ओसऱ्यांत सोरो सोंपलो तेन्ना तुका हुस्को जालो. आमच्या गोराब्यांनी आयज सोरो सोंपला. दुसऱ्या उतरांनी जेजू उणो जाला. परतून मोगाळ माये तुज्या पुता जेजू लागीं मागून आमच्या गोराब्यांक तुजो पूत जेजू दी म्हूण आमी मागतांव. उजवाड ना थंय उजवाड फांगता, उदक ना थंय उदक व्हांवता, जिवीत ना थंय जिवीत उपजता. तुका लागून अप्रूप माये सुखी जमीन पावसान भिजता. पाड जाल्ली भूंय नव्यान फुलता. रान पडल्या थंय दुम चोडटा. तुका लागून अप्रूप माये सोरो ना थंय सोरो जाता. संतोष ना थंय संतोष वाडटा. जेजू ना थंय जेजू पावता. तुका लागून अप्रूप माये. नोमान मोरे कुरपेन मुलेले सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा. ओस्त्रे मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागिवंती मोरे देवाचे माये, आमा पातक्यां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमचो गोराबो आंकवार मारयेच्या हातान घालुया. आमचो समुदाय, आमची फिरगोज, आमचो गांव, आमची गोंय दामांवची पवित्र सभा, आख्या संवसाराक शिंपडलेली पवित्र सभा देवाच्या हातान घालुया. ह्या ऑक्टोबराच्या म्हयन्यान आंकवार मारये बरोबर संवसाराचेर आनी आमचेर एक एकल्याचेर देवाचो जाय तो आशिर्वाद आमी मागुया. आंकवार मारिया आमकां सदांच पावता. जो मनीस बावार्थान आंकवार मारयेची विणवणी मागता, एक आवय कशी ती आमकां केन्नाच सांडिना. जाय त्या भागिवंतांच्या जिवितान हें आमी पळयतांव. आंकवार मारयेची भोक्ती करतल्यांक देव केन्नाच सांडिना. कित्याक आमची आवय ती, आनी आवय देखून आपल्या भुरग्यांचो हुस्को तिका. काकलुतीन बोरलोली आवय ती, काकलुतीन बोरलोली माय ती. आनी सोबीत गायोन आमी जाय ते फावटी गायतांव. माये काकुतीन गे बोरलेलोय, पाव आमकां. आमचे बसत माग आमकां तुज्या गोपांत घे. आमकां राख आनी सांबाळ. आमचे चुरचुरे कर. आमच्या काळजांचे आवंडे बागोय. आमच्या क्रिस्तांव गोराब्यांची तूं आस्कारीण. सुखा दुखांची तूं सांगातीन. हेंच आमच्या काळजा मनान घेवन आंकवार मारयेक बरोबर हें गायोन आमी करुया.
माये काकुतीन गे बोरलोले. Mae kaklutin bolole Rani tu sorg sonsarache Sodan tam jamogan lastele Saluna kai mai mogachi Pau mai ge mai ge amka tujaच गोपाल Pau mai yo mai ge amka tujaच गोपाल Kor mai tu amche चुरचुरे Bagoyam che काळजाचे आवडे Pois cora che vigna निर्मिले Ta kunchi koi sorginche paude Pau mai yo mai ge amka tujaच गोपाल Pau mai yo mai ge amka tujaच गोपाल Kristau ngora bianchi askari Suka dukanchi tu sangati संसारान तुझेर आमचो विश्वास सासनांगे तूं आमकां दिनवास पाव माये यो माये गे आमकां तुज्याच गोपाल पाव माये यो माये तुझ्याच गोपाल आंकवार मारी उदेशी जेजूची नदर आमचेर सदांच आसा. एक आवय आपल्या भुरग्यांक आपल्या मांताकाल सांबाळून दवरता. असली आमची आवय ती. ह्या आवयची भक्ती आमच्या गोराब्यांनी वाडोय म्हूण आमी मागुया. ह्या आवयची भक्ती दर एका क्रिस्तांव मनशाच्या काळजांत वाडोय म्हूण मागुया. ह्या ओतुंबराच्या म्हयन्याचो फोड आमच्या मागण्यांचो फोड संवसाराक भरपूर मेळो म्हूण मागुया. आमकां एक एकल्याक आमच्या गोराब्यांक कश्टवतेल्या मनीसकुळाक जी आमची भावां भयणां पिडेक लागून सोंसतात, जे आमचे दोतोर आमच्यो नर्सी दुसरीं भावां भयणां पिडेचेर आड झुजता वावुरतात, इलाज सोदूंक जाय तीं भावां भयणां प्रयत्न करतात. ह्या सगळ्याचेर आंकवार मारयेचे विणवणेन देवाचो आशिर्वाद मागुया. तुज्या गोपांत माये आमकां बाळगून दवर. हें सोबीत गायोन आमी करतले. भुरग्यांक, तरणाट्यांक, जाणट्यांक सगल्यांक तुज्या गोपान माये सांबाळून दवर. आख्या संवसाराक, आख्या मनीसकुळाक जाय ते आमचे हुस्के, जाय त्यो आमच्यो दुखी, जाय त्यो आमच्यो खोंती, ह्या सगल्या मदें सायबीण माय उदेशी देवान आमकां सांबाळूंक हें गीत आमी करुया. Tu
तुझ्याच गोपाल माये आमकां बाळगून दवर तुझ्याच गोपाल माये आमकां बाळगून दवर भुरगीं तोरणी जाणटी सगलो विस्वास दवरून एकाच ताल्यान माये उलो मारतां प्रार्थना तुझ्याच गोपाल माये आमकां बाळगून दवर तुझ्याच गोपाल माये आमकां बाळगून दवर हुस्कोल आमचे हुस्के जायत्यो दुखी आमकां खूब खूब आमच्यो ताळण्यो मापना पातकांक आमच्या तुझ्याच गोपाल माये आमकां बाळगून दवर तुझ्याच गोपाल माये आमकां बाळगून दवर तुजी असली आवय आमकां राखना जाल्यार सगल्यांक आमकां गेलो खोशी जातलो देंवचार तुझ्याच गोपाल माये आमकां बाळगून दवर तुझ्याच गोपाल माये आमकां बाळगून दवर देवाचें उतर आयकूंक ह्या वेळार आमचें काळीज मौन आमी आयतें करुया. आंकवार मारयेन देवाचें उतर आपल्या काळजा मनान घेवन तें बाळगून दवरलें, तें वेव्हारान घातलें. देवाचें उतर आयकूंक आमकांय ह्या वेळार पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया आनी सगलीं बरोबर म्हणुया महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन.